कित्याक प्रत्येक गोष्टी मनशाक आदार हो गरजेचो आसता। आयज सायबा त्यांनी एकटे काम गोंय एक जिवन ही कोरोना हाडिल्ली आसा। आयज आमकां काही एवामेंट सांगलेले आसा त्या झाडांचे। झाडां ही मेन आमकां गरजेची आसा। झाडां आमी प्रत्येक मनशाने झाडांचो उत्पन्न वाडोवपाक जाय। आमी जशे एक कुटुंबां एक कोण लग्न जाता आनी लग्न जावपाक ताका प्रत्येक भुरगो जावं पडटा, ताका वारीस फुडें वयचो पडटा। तसोच आयज आमकां झाडां जितली कट जाता तितली झाडां आमकां प्लस रोवपाक जाय आनी झाडां पासून आमकां खूब फायदो आसता। माड हो आमकां खुबसो फायदो येता। झाडांक कितलो फायदो आसता पळय। माड हें झाड आमकां कोण नाल्ल दिता, नाल्ल आमकां तेल मेळटा, मागीर आमकां तेचे चुट्टां मेळटा, वाशे मेळटा, अशें कितले तरेन तेचो उपयोग जाता। तशें काही आमकां झाडां वखदाचीं आसा तेन्ना आमी जे एवार्ड घेतले पळय म्हणटा आमी ते सांबाळपाक जाय। आनी ह्यो आतां स्किमी आसा म्हणून त्यो हाडून त्यो हाडटान काम करून घेवंक जाय। हांव पळयता काही आमचे भाव कितें करता स्कीम कागद दिता फक्त पत्र दिता वयता, तशें काम जायना। आयज आमी हांगा मंदिरांनी कितली पावटी मारल्यो, कांय तो वार आसता ती सोडून दिली ना। आयज तेंचे वेपारान फुडें पावलेले आसा। तशें आयज स्किमीचे आमी आयज कितें जाता पंचायत ओपन जाता 10 जाता 10:30 जाता तेन्ना लोकांचे प्रॉब्लम जाता। लोक कामां वयता आनी कामां आनी सांजचे 5:00 बंद जाता। 5:00 बंद जाल्यार सगळे लोक पावता पूण ते अशें हें करता। आतां आमी सेवेच्या आदारार तुमी आमकां सेवेन हेल्प करचे। हांव हांगा ऑफीस करता लोकांक सेवा जावपाक आनी बाईच्या आदारार बाई आमकां आयज स्कूल आसा सगळे कामाक हेल्प करता। तशें आमकां गांवांत कामां भरपूर केली आसा ती मागीर आमी सांगताली। आनी आतां हांव सरकाराक चड हें करना पूण तुमी सेवेन आमकां सपोर्ट करता। आमी तो स्पेशल ऑफीस सांगता आनी बरी घेता। तेन्ना काही आमकां ऑफिसान मिटिंगाक एक पूण पावना तेन्ना सगळ्यांक आदार जाता आनी सगळ्यांक हेल्प मेळटा तेन्ना सगळें प्रत्येक काम फुडें वयता। हांव हें सांगून म्हाजी 2 शब्द देव बरें करूं सरपंच। तुमच्यो सूचना आमी अवश्य करतले। मुखार आयचे आमचे गेस्ट ऑफ ऑनर श्री दीपक करमळकर सर बहुआयामी व्यक्तिमत्व। ते कमिशनर आसतना ते एसटी समाजा खातीर खूब वावुरले, तशेंच बारीक गटा खातीर तांच्यांनी खूब काम केलें। देखून आयज आमी तांकां हांगा बरें एक शाल दिवन तांकां भोवमान करता। देखून हांव आमच्या अध्यक्षाक आमी मागता की तांणी तांकां शाल भेटोवन दी। प्रोग्राम आसा त्या प्रोग्रामाक वेलकम करून आयचो हो प्रोग्राम स्कीम अवेरनेस प्रोग्राम तो ऑर्गनायज केला तुका सांगता ऑर्गनायज केला सेवा in association with Director of Tribal Welfare, Government of Goa,
आणि विलेज पंचायत करांबोलीम गोवा. आणि ह्या प्रोग्रामाचो आज चीफ गेस्ट जावन आसा आमचो म्हणजे कुमारजुईचो आमदार आणि चेअरमॅन ऑफ गोवा रिहॅबिलिटेशन बोर्ड राजेश सर फळदेसाय हो आमच्या वांगडा आसा. तेच भशेन ताणें आतांच आमच्या प्रेसिडेंटान उलयला तो टायम काडून खूब अशे प्रोग्राम सायडीक दवरून हांगा आमचे करमळी सदीक प्रायोरिटी दिता. त्या खातीर म्हाका पण मना पासून खूब दिसलें, बरें दिसलें. म्हणून तुमकां मागता आनी आपलो टायम हें करून तेच्या कडेन तुमी कार्य करपाचें. तेच भाशेन आमचो सरपंच करमळीचो आनी स्पेशल इन्वायटी कुस्ता सालेकर म्हाजो एकदम बरो मित्र आतां असो करमळी मेयर बाय आसा. पूण जेन्ना 1981 सरपंच जाल्लो तेन्ना हांव आसा एक ताचो स्ट्रॉंग सपोर्टर. आतांय आसा. कित्याक आमचो कुस्ता बाब जरी कमी उलयता जाल्यार तो कामां कोणाची कमी करिना. हें तुमकांय खबर आहा, म्हाकाय खबर आहा. सो आनी आतां आज सुद्दां हो प्रोग्राम हांगा दवरला, आमचे पंचायतीच्या हॉलांत दवरला. त्या खातीर ताणें एक खूब बरें इनिशिएटिव्ह केले. जे आजचे जे अवेरनस स्किमीचे अवेरनस आमचे सगळे लोक आतां आयकोन येयल्ले आसा, तर ताणें ताजो लाभ घेवचो. तेच भाशेन आमच्या मदीं आसा डॉक्टर विजय मधु गांवस, प्रोफेसर इन लॉ. आजच्या कार्यक्रमाचो फाउंडर प्रेसिडेंट एनजीओ आमचो एनजीओ सेवा ताजो ग्लोबल असोसिएट आसा. कित्याक आमची आनी एक असोसिएशन आहा ऑल इंडिया आदिवासी एम्प्लॉईज फेडरेशन, तातूंत तो मडकयचो ब्लॉक प्रेसिडेंट आनी ताणें तो इतको एक्टीव आसा, इतकें तरी काम केलां. सो ताज्या तो आगाय आसा, ताणें तो काम एकदम बरें करता. हें हांव सांगना, हें आतां पर्यंत म्हाका दिसता तरी 100 मायज प्रोग्राम केला. हो जरी प्रोग्राम रेजिस्टर बांदेवाडी आसा जाल्यार तो नियर बाय फोंडे आनी तिसवाडी हे सगळी संस्थेक तो गांवांनी तो प्रोग्राम करता. सो ताका मना पासून कॉंग्रेच्युलेशन आनी एप्रिशिएट करता. ताकाच न्हू ताज्या बाकीचे टिमीक जनरल सेक्रेटरी बाब गितेश जल्मी आसा, ट्रेजरर बाब विरेन शिरोडकर आसा, बाकीचे मेंबर आसा. तेच भाशेन आज आमी आतां एकठांय जाला. जर ते कित्या खातीर एकठांय जाला तर आज स्पेशल कितें तरी आमकां नॉलेज मेळटली. आनी ती नॉलेज दितलो कोण डॉक्टर दिनेश पिळवळकर. तो नातुरपती आनी आयुर्वेदीक हेजेर उलयतले. तेच भाशेन ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट आनी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट तांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसतले ते स्किमी बाबतींत उलयतले. आनी म्हजे मोगाळ गांवच्या भावांनो भयणो, तुमी करमळीचे, नियर बाय करमळीचे, हांवूय करमळीचो. आनी तुमी सगळे हांगा येयला प्रोग्राम आयकोप, जे अवेरनस दितले स्किमी विशीं तेंचे आयकोप. आनी तितकेच न्हू, ते आमी आयकोन आमी बेनिफीट घेवंक जावो. कितें तरी करूंक ना, इनकम्प्लीट आसा जाल्यार ते करपाक जाय. आमी एलिजिबल आसा जाल्यार आमी ताजो फायदो घेवंक जाय. सो हे एनजीओ सेवा एकदम बरें काम करता. मात सुद्दां दुबाव. आतां तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की इंडिया आसा, आमचो भारत देश आसा, ती वेलफेअर कंट्री. आतां वेलफेअर कंट्री म्हणजे कितें? वेलफेअर कंट्री म्हणजे ह्या आमच्या भारतांत सगळे तरेचे लोक आसा. गरीब आसा, श्रीमंत आहा, ऑप्रेस आहा, डिप्रेस आसा, सगळे तरेचे लोक आसा. म्हणटकूच चड लोक आसा ते आमचे बहुजन समाज आसा, म्हणजे एससी, एसटी, ओबीसी. आनी ते खंय तरी मातशे कमी आसा. म्हणटकूच तांकां गव्हर्नमेंट कितें करता? पालय दिता.
म्हणजे तांकां कसो हेल्प करता की स्किमी दवरता आनी प्रत्येक डिपार्टमेंटाक स्किमी दिता ते स्किमी त्या डिपार्टमेंटा मार्फत ते जे आमी कोण लागता त्या डिपार्टमेंटाची स्किमी आहा त्यांचो आमी फायदो घेवप. आतां आज स्पेशल ट्रायबल डिपार्टमेंट आनी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट स्किमीचे विशयी म्हायती दितलो. हांव तुमकां मातशें ब्रीफ आनी इम्पॉर्टंट म्हायती दिता. ती अशी आसा की म्हाज्या एक्सपिरियन्सान म्हाका कळ्ळेलें आसा. आतां तुमकां खबर आहा एक मिनिस्ट्री ऑफ ट्रायबल वेलफेअर गोंयचे हांव सांगता मिनिस्ट्री ऑफ ट्रायबल वेलफेअर. तातूंत 4 भाग आसा. मिनिस्ट्री ऑफ ट्रायबल वेलफेअर 4. तातूंत पयलो भाग म्हणजे डिपार्टमेंट ऑफ ट्रायबल वेलफेअर. आता डिपार्टमेंट ऑफ ट्रायबल वेलफेअर कितें करता? एक म्हणजे खूब एसटी खातीर हो डिपार्टमेंट आहा तो फक्त एसटी खातीरूच आसा. म्हणजे एसटीचे जे वेलफेअर स्कीम्स आसा ते आमकां सांगतलो ते सगळे वेलफेअर जे डिपार्टमेंट करता ट्रायबल डिपार्टमेंटच्या मार्फत आमी फायदो घेवप. तितकेच न्हू हे आमचे एनजीओ आसा आमचे एसटीचे एनजीओ आहा तांकां प्रमोट करता. कोण प्रमोट करता? आमचो डिपार्टमेंट म्हणजे ट्रायबल डिपार्टमेंट. तितकेच न्हू बरें जे काम करता तांकां एवॉर्ड पण दिता. हालींच आमचो प्रेरणा दीस जाल्लो आसा तातूंत बरें काम केलां पण तांकां एवॉर्डूय दिल्ली आसा. सो अशें हे ट्रायबल डिपार्टमेंट काम करता. म्हणजे आनी खूब स्किमी आसा ते बाबा आमकां सांगतले. ते भाशेन दुसरो सेक्शन आसा एसटी फायनान्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन. आता एसटी फायनान्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन म्हणजे हो पळय कॉर्पोरेशन आहा तो आमच्या एसटी खातीर स्किमी आसा बऱ्यो. कसले स्किमी आसा? त्यो स्किमी आहा हाऊस रिपेअर आसतले, नाजाल्यार न्यू कन्स्ट्रक्शन आसतले, नाजाल्यार रिकन्स्ट्रक्शन आसतले, नाजाल्यार बिझनेस करपाक कितें पयशे दितले. इतक्या वर्सां म्हाका दिसता बिझनेस करपाक 5 लाख दिताले. पयलूच हांवें प्रेरणा दिसायतले की आतां तेमी 10 लाख केला. सो हे ट्रायबल डिपार्टमेंटान एक बरें केलां आनी ट्रायबल मिनिस्टरांनी बरें. तिसरे आमचे आहा ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूशन. ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूशन हे आहा सांगें. आतां ताजो फायदो कितें? हे जे आमचे भुरगे आसा जे रिसर्च करता तांकां फेलोशीप दिवंक जाय, तांकां पयशे दिवंक जाय, तांकां कितें तरी एक ते डिस्टन्स जावं फेलोशीप करता म्हणटकूच ते खंय रिसर्च करून खंय गांवांनी वयता आनी खंय पयस वयता तांकां मातशें चार्ट जावं कितें हें करून फेलोशीप दिवंक जाय. ती फेलोशीप ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूशन दिता. आतां आमचे ट्रायबाचे म्हटल्यार बाकीचे आसा काय पूण हांव ट्रायबल डिपार्टमेंट पयलो. आतां हे ट्रायबल डिपार्टमेंट म्हटलें तुमकां सांगता ही स्किमी आहा पळय ट्रायबल डिपार्टमेंटाक एसटी फायनान्स कॉर्पोरेशन आनी ट्रायबल आनी खंय आसा जे आपल्या स्किमी आसा काय फक्त ह्या 3 सेक्शनाक. पण सांगूंक शकता म्हाका आनी खंय स्किमी आसा आमकां एसटी खातीर आसा जाल्यार सांगपाचें काय ना. फक्त हे 3 सेक्शनाक सगळे ओके आसा. तर एसटी खातीर हे 3 डिपार्टमेंट 3 सेक्शनां जर जोडली जाल्यार प्रत्येक डिपार्टमेंटाक आमकां स्किमी आसा. कशे आमचो जो ट्रायबल फंड आसा 12% फंड आहा ट्रायबल तो प्रत्येक डिपार्टमेंटाक जितको फंड गव्हर्नमेंट तांकां युटिलायज करता तातूंतले 12% कित्याक आमचो एसटी 12% जो फंड आहा तो एसटी खातीर युटिलायज करपाक जाय आनी आतां पर्यंत ते करता. तर हांव रिक्वेस्ट करता तुमकां एसटी डिपार्टमेंटाक वता ते वताच तुमी पूण बाकीच्या डिपार्टमेंटाक वता प्लीज वचा. बाकीचे आमचो हो एनजीओ आसा हे एनजीओ कितेंय जर तुमी सांगत ते बरे भाशेन काम करतले. कंप्लेन अशी न्हू पूण एक हें कशें एक सजेशन कशें. तेच भाशेन आनी एक आमचें सेक्शन आसा ते सेक्शन जावन आसा गोवा कमिशन फॉर SC/ST. आतां हे सेक्शन कितें करता? समजा एसटी लोकांचेर कितें अत्याचार जालो जाल्यार त्या एसटी लोकांनी तो कितें ग्रेवेन्स आहा अत्याचार जालो तो कितें प्रॉब्लेम आसा तो कमिशनाक मांडप आनी कमिशन मागीर तेगेर दुसरी पार्टीक आपोवन तागेर डिस्कशन करून आर्ग्युमेंट करून कितें तरी तेगेर रिजल्ट कितें तरी जस्टीस येता ताका जर
तशें गोवा कमिशन आसा तातूंत प्रमाण कितें आहा मेन ती म्हणजे कितें डिस्पोजेशन. आतां डिस्पोजेशन म्हणजे कितें आमचे एसटी लोक आसा एक खूब आसा एग्रीकल्चरिस्ट आसतले नाजाल्यार ते टॅनंट आसतले नाजाल्यार ते केअरटेकर आसतले नाजाल्यार कितें कितें करताले पूण तेंचे कडेन प्रॉपर्टी आसा. लक्षात घे तेंचे कडेन प्रॉपर्टी आसा. आतां ते ती प्रॉपर्टी आसा जाल्यार ते कितें करता आतां तुमकां खबर आहा हांवें सांगपाचें म्हाका तेंची खूब अशी जी प्रॉपर्टी आहा ती तेंच्या नांवार ना ती तेंच्यांनी नांवार करपाक जाय. नांवार करपाक जाय कशी थंय मामलेदार आसा मागीर कलेक्टर आसा हे सगळे आसा तेंच्या मार्फत नांवार करूंक जाय. पूण हे खंयच्याय प्रॉपर्टींतल्यान जर तुमकां काडटा आनी तुमी जर पॉझेशनान आसा तुमच्या पेपरार नांव आसूं नाजाल्यार नासूं तुमी जर पॉझेशनान आसा जाल्यार त्या प्रॉपर्टींतल्यान तुमकां कोणूच भायर काडूंक शकना. हे पळय हांव तर गोंयचो तुमी सगळ्यांनी म्हाका पळयलो आसतलो हांव शेतांत वयता. आजून पर्यंत हांव शेतांत वयता. आतां आमी पीक काडलेली कित्याक शेतांत वयता 2 रिजनां. एक आरोग्याक बरें काम करता तें. दुसरें लक्षात घे तुम्ही जर कल्टिवेट करता शेत जर शेतांत जर काम करता जाल्यार कोणाची ताकद ना तुमकां शेतांत जावं कितेंय प्रॉपर्टींतल्यान भायर काडपाक. आनी येदार जर ताची काडली जाल्यार कमिशन तुमकां सदांच हेल्प करतलें. ही जाली आमची सेक्शनां कोणाची एसटीची. आनी एक आसा हो एक व्ह्यूज आसा गव्हर्नमेंट सर्वंटाक. आतां अशी खूब केसी आसा आयिल्ली आसा म्हणजे कडेन कमिशनर आसता की त्या प्रमोशनाच्या वेळार तांकां प्रॉब्लेम जाता. कित्याक प्रमोशनाच्या वेळार प्रॉब्लेम जाता तांकां कांय खबर नासता. म्हणटकच जे पळय कोण गव्हर्नमेंट सर्वंट आहा तांकां एक रिक्वेस्ट आसा की तुमी कामाक आसतना म्हणजे तुमकां प्रमोशन केन्ना मेळटलें तें तुमकां खबर आहा 3 वर्सांनी 4 वर्सांनी 5 वर्सांनी. त्या प्रमोशन घेवच्या आदी 1-2 वर्सांनी हे डॉक्युमेंट तुमचे कडेन आसूंकूच जाय. खंयचे डॉक्युमेंट एक आसा पोस्ट बेज रोस्टर. लक्षात घे एक आसा पोस्ट बेज रोस्टर हो डॉक्युमेंट आसपाक. दुसरें सिनियरिटी लिस्ट हें आसपाक. आनी तिसरें आरआर रिक्रुटमेंट रूल. आनी चवथें क्लेम करून मेळटा तुमी क्लेम फॉर द प्रमोशन. हे तरी सगळे पेपर हातीन आसा आनी हे तुमी अशें ओगीच्या ओगी घेवप न्ही. रायट टू इन्फॉर्मेशन मागूंक जाय. आनी हे जेन्ना तुमचे कडेन सगळे डॉक्युमेंट आसता तेन्ना तुमी फायल करूंक शकता. आनी तेंकांय पण कळटलें पण तुमच्या डेट आहा तेंकां अरे बाबा तुमचे डॉक्युमेंट आसा नाजाल्यार ते पळयता तूं दिल्लो आसा काय ते अदीकूच हॅपी तुमी दिल्लेलो आसा जाल्यार पूण तुमी एक्टीव आसा. दुसरी गजाल आमकां जेन्ना एज्युकेशन खंयचेय एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन मेळटा तेन्ना तुमचे कडेन एसटी सर्टिफिकेट आसपाक जाय. आतां एसटी सर्टिफिकेट खंय करता आतां तुमकां खबर आहा एसटी सर्टिफिकेट खंय करता. आतां एक नवी कायदो येयलो. आदी ते ट्रायबल डिपार्टमेंटाक करताले. आतां एसटी सर्टिफिकेट खंय करता कलेक्टर म्हणजे मामलेदारान कलेक्टर करून दिता. सो एसटी सर्टिफिकेट. दुसरी गजाल तुमकां फाल्यां समज कितेंय प्रॉब्लेम जालो कोणी तुमचेर कितेंय अन्याय केलो तुमचेर अत्याचार केलो आनी तुमकां गोवा कमिशनाक वचपाक जाय सांगपाक हेणें आपल्याचेर अत्याचार केलो म्हणून ती सर्टिफिकेट आसपाक जाय तुमकां. एसटी सर्टिफिकेट ना जाल्यार तुमकां तो कमिशनर आहा न्हू तो तुमचें घेवपाक पब्लीक घेवपाक कळ्ळें. सो कोणी एसटी करूंक ना जाल्यार एसटी सर्टिफिकेट करपाक हें जालें तें वता. ओके. दुसरें म्हणजे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आहा तो तुमकां सांगतलें पूण तातूंतले एक इम्पॉर्टंट हांव सांगतलें. सोशल डिपार्टमेंट हो आसा फक्त एससी आनी ओबीसी खातीर इन जनरल. पूण त्या भायर एससी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट सिनियर सिटीजन कार्ड दिता. म्हणजे एकदा तुमकां 60 वर्सां जाली मागीर सिनियर सिटीजन कार्ड. आतां कोण तरी आसा गव्हर्नमेंट सर्वंट 60 वर्सां जावन जाल्ले तेंच्यांनी अजून सिनियर सिटीजन कार्ड करूंक ना. सो तुम्ही जर गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा 60 वयर जाल्यार
गव्हर्मेंट सर्वंट ना सुद्धा जाल्यार आतां जर तुमकां सांगता जाल्यार तुमी सिनियर सिटीजन कार्ड करपाक करता ते सोशल वेलफेअरान करता ते सादें करपाक एक पेज आसता एक लेटर कशें आसता प्रोफॉर्मा त्या प्रोफॉर्माचेर फिल करपाचें MLAची सायन घेवपाची ना गॅजेटेड ऑफिसर आमचो MLA आसा हांगा आमचो MLA हांव खूब फावटी ऑफिसान गेला आमच्या MLAच्या ऑफिसान हांवें पयल्या 100-200 लोक केन्ना येता ओके पूण तरी आसतना तो सगळ्यांक प्रायोरिटी दिता सो MLAची ना गॅजेटेड ऑफिसराची सायन घेवपाची दिवपाची आनी तुमकां सिनियर सिटीजन कार्ड मेळटा आतां सिनियर सिटीजन कार्डाचो फायदो कितें सिनियर सिटीजनचो फायदो एक फायदो म्हणजे तुम्ही कदंबा बसीन जर वता जाल्यार 50% खंय वता 50% दुसरें म्हणल्यार कितें जे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आसा तुमी लायनीक रावंक जाय थंय सिनियर सिटीजनच्या कारणान तुमी तिसरी लायनीक तुमी रावंक जाता एक आसली आसत जाली एकातली फाटल्याची एक फाटल्याची सिनियर सिटीजन नाजाल्यार एक फाटल्याची दादल्याची एक आसतली दुसरी तुमची डायरेक्ट वचूंक शकता तुमी पूण तुमचे कडेन कार्ड आसपाक जाय एकदां कार्ड नासतना ती फॅसिलिटी मेळना तिसरे इन्कम टॅक्स पळय आसा ती फायल करपाची गरज ना चवथे रेल्वे कन्सेशन रेल्वे तुमकां लोअर बर्थ मेळटा आदी रेल्वे 50% मेळटाले आतां हांव ते कित्याक बंद केला पूण ते कागदार आसा पूण ते आनी त्या भायर आनी खूब अशी स्किमी आसा देवदर्शन स्कीम आसा मागीर फ्री हेल्थ केअर आसा हे सगळे स्कीम आसा आनी एक डिपार्टमेंट व्हेरी इम्पॉर्टंट हे हांव तुमचे कागदाचे दृश्टीन पळयता डायरेक्टर ऑफ सेटलमेंट एंड लँड रेकॉर्ड आयकून जाणा खूब जाणांनी आयकून जाणा तुम्ही आता त्या डिपार्टमेंटाक कितें मेळटा जे आमकां रिलेटेड एंड कनेक्टेड आसा सांगूंक शकता रातीत हांवें कार्ड लावलो तुमकां पूण ते आतां कितें आहा ही सगळी अर्दी स्कीम आहा ऑनलायन आसा सो पूण म्हाका सांगूंक शकता डायरेक्टर ऑफ सेटलमेंट एंड लँड रेकॉर्ड म्हणजे कितें तो डिपार्टमेंट कितें करता 114 फॉर्म तुमच्यांनी काढूंक शकता 114 फॉर्म आता टायप म्हटल्यार प्रत्येकाचें घर आसा घराचो सर्वे नंबर आसा विलेज आसा त्या घराची तुमी 114 फॉर्म तुमकडे प्रॉपर्टी आसत जाल्यार ती प्रॉपर्टी आणि प्रत्येक 6 म्हयन्यांनी तर तुमी काढूंक जाय त्या 6 म्हयन्यांनी तुमची बदलत आसता कोण पाडक्यात येतलो आनी कोण येतलो ती चेंज करतली ते प्रत्येक 6 म्हयन्यांनी तुमी फॉर्म नंबर काडून आणि कितें मेळटा आनी प्लान मेळटा सर्वे प्लान सो हे दोन इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट आसा ते डायरेक्टर ऑफ सेटलमेंट एंड लँड रेकॉर्डाक मेळटा हेजेवर तुमकां डिटेल जर डिस्कशन करपाक जाय जावं कितें डिटेल पेपर काडून जावं तुमी म्हाकाय मेळोवंक शकता मच्छिंद्र बाबाकूय मेळोवंक शकता तो एकदम काम बरें करता मार्सेलान कधी कधी एक सेंटर ओपन केला कसलेंय लिगल काम आसा ते तुमी घेवंक शकता मागीर आनी एक इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट डिपार्टमेंट म्हणजे सिव्हिल रजिस्टर कम सब रजिस्टर हातूंत कितें आसता हातूंत तुमकां इतकें खबर आहा की तुमच्या लग्नाच्या वेळार तुमी रजिस्ट्रेशन करता ओके आनी बर्थ सर्टिफिकेट मेळटा आनी डेथ सर्टिफिकेट मेळटा पूण हेतून सगळें सोडून जाल्यार आनी एक इम्पॉर्टंट सर्टिफिकेट मेळटा ती चेंज ऑफ नेम हांव कित्याक म्हणटाय सगळे डिपार्टमेंट सगळे तालुका जर सोडले जाल्यार आमच्या तिसवाडी तालुक्यात एक असलो प्रॉब्लेम आसा नांवाचो सो हे आता 1991 गव्हर्नमेंटान आमच्या खातीर स्पेशली आमच्या खातीर ते ऍक्ट काडलेले चेंज ऑफ नेम एंड सरनेम ऍक्ट तशें हांवें सुद्दां ताचो बेनिफिट घेतला ते नांव कित्याक घेवंक जाय ते नांव आहा ते सारकें रिजर्वींग आसूंक जाय नाजाल्यार तुमकां खबर आहा नांव सारकें ना जाल्यार एसटी सर्टिफिकेट मेळना नांव सारकें जाल्यार कितेंच मेळना तुमकां आनी जे आमचे स्किमी आसा पळय ते स्किमी आमकां मेळना कित्याक आमचे पेपर सारके ना तितकेच तो मामलेदाराक एक डायव्हर्जन सर्टिफिकेट म्हणून आसता जेन्ना दोन नांवां आसा एका मनशाक आनी मेळटा तशें आसा स्पेलिंग मिस्टेक आनी कितें ती दोनूय टॅग म्हणून तुमी मामलेदाराक डायव्हर्जन सर्टिफिकेट मेळटा आनी एक इम्पॉर्टंट कार्ड आसा डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर कृषी कार्ड आमी आतां हरमळेन हांगा शेतांत उबो आसा हांव एक चुकल्लो शेतकार हांव करता काम आजून करता काम आनी हांवें पयला आतां फाटले फावटी काम करता एक बाबू म्हाका मेळ्ळो आनी एक गांवचो पडटलो सुभाष म्हणून मेळ्ळो बाकीचे आसला आनी खूब पूण म्हाका मेळोंक ना सो अशें खूब कृषी कार्ड
कृषी कार्ड हांव तुमकां एकूच रिक्वेस्ट करता, कशे भाशेन कृषी कार्ड करपाचें. कृषी कार्ड करीत जाल्यार खूब अशी सवलती तुमकां मेळटल्यो. कित्याक हांवें हालींच केला 2 म्हयने जातले. कोणाकूय जर कितें डिफिकल्टी आसा जाल्यार प्लीज म्हाजे फुड्यान यो, हांव तुमकां हेल्प करतलो. कळ्ळें? अशें दिसलें जाल्यार कृषी कार्ड. पूण तातूंत कितें आसा, तुमचे थोडे डॉक्युमेंट आसूंक जाय. ना सुद्दां जाल्यार पळोवया मागीर कशें जाता तें. कित्याक आतां एफिडेवीट करून एक पळोवया, तो डेप्युटी डायरेक्टर आसा ताका कन्विन्स करून ट्राय करपाचें. पूण तें कृषी कार्ड जर आसत जाल्यार तुमकां खूब अशी स्किमी मेळटली, ते थोडे पर्सेंटेज मेळटली. आनी जर ते ना जाल्यार मुश्कील. आणि अशें खूब आसा सांगपा सारकें, पूण हांवें तुमकां हें मेन आसा तेंच सांगलें. आनी फायनली तुमी सगळ्यांनी म्हाजें वेवस्थीत आयकलें आनी आशा करता तुमकां कितें डिफिकल्टी आसा जाल्यार तुमी सांगपाचें म्हाका, नाजाल्यार आमचे मशीद बाबा नाजाल्यार आमचो सरपंच पुस्तक सालेकर, हांव तरी ताका सांगल्यार तो म्हाजें कितेंय करता. नाजाल्यार आमचो एमएलए तर एवर रेडी आसता. तुका हांव कसो गेला काय हांव खूब फावटी गेला, तो तुज्यान फर्स्ट प्रायोरिटी दिता. सो हांव आनी एकदां आमच्या NGO सेवा म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी दिली, म्हाका हांगा आपयलो, म्हणून हांव तेंचे मना पासून आभार मानता आनी म्हाजें तुमचें थँक्यू. देव बरें करूं करमळकर सर. आता मुखार आमचे अतिथी तसेच कायदेतज्ञ श्री विजय गावस तुमकां संबोधन करतात. आयज आमच्या मंचेर आशिल्ले मालवणचे आमदार फळदेसाय, तसोच तो चेअरमॅन ऑफ गोवा रिहॅबिलिटेशन बोर्डाचो, तसोच आमचो सरपंच बाब कृष्णा सालेकर, तशेंच गेस्ट ऑफ ऑनर बाब डॉक्टर दीपक करमलकर, आनी तशेंच सेवा अध्यक्ष बाब मचिंद शिरोडकर, ताची ही सेवाची टीम, आनी तशेंच ह्या आयचे वेलफेअर स्किमाचे प्रोग्राम हे निमतान हे जमिल्ले सगळे ग्रामस्थ आनी तशेंच सोशल मिडिया हांकां सगळ्यांक म्हाजो योगदान आनी म्हाजो नमस्कार. हांव चड टायम घेना, कित्याक आमचें ऑलरेडी डिस्कशन चड तरेतरेचे स्किमीचे बाब दीपक करमलकर तुमकां सांगलेलें आसा. आनी हें आमचें इनॉग्रल सेशन जाले नंतर एक आमचो ट्रायबल वेलफेअर सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचे जे कोण आसा तुमकां सविस्तर म्हायती दितली. सो हांव थोडक्यान म्हाजें अशें प्रत्येक गांवांनी प्रत्येक वाठारांनी अशी गव्हर्मेंटाची अवेरनेस जावपा जाय. आमचे माननीय भारताचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तेणे एक स्लोगन दिल्लो आसा, सबका साथ सबका विकास. त्या खातीर आमी जी स्कीम वेलफेअर स्कीम आसा, नॉट ओन्ली पर्टिक्युलर म्हणजे एक समाजा खातीर न्हू, ही सगळी समाजा खातीर आसा. सगळी समाजाक घेवन फुडें व्हरप तें सारकें भारताचे प्रगती, भारताचे विकास. सो हांव हेजेर थोडक्यान सविस्तर म्हायती दिवंक सोदता, कित्याक आयज ही सेवा जी गांवांनी ते युनिव्हर्सिटी घेतलेली आसा, प्रत्येक गांवांनी जे कार्यक्रम अवेरनेस करता. हांव म्हाज्या काळजांतल्यान मचिंद शिरोडकरा जो एक डायनामीक भुरगो, तशेंच तेणी एक मास्टर ऑफ सोशल वर्क केल्लें आसा. आनी तेजे तुमी एफर्ट पळयतले आसतले हेजे मिडियाचेर, सोशल मिडियाचेर प्रत्येक सेवा जावं खंयच्या वाठाराक पळयता जाल्यार प्रत्येक तुमकां सेवाच दिसतली. हो गोंयचो असो NGO स्ट्रॉंग NGO आसा जे लोकांची समस्या आनी कितें कितें कायदेशीर जावं कितें सामाजीक राजकीय जावं आर्थीक कितें समस्या आसा त्याचो तोडगो, त्याचो सोल्युशन आनी प्रत्येक गरिबांक कशी मदत करपाची, तिची वेल प्लॅनिंग, वेल स्ट्रॅटेजी आनी तिची मॅनेजमेंट सेवाची पळय आसा ते हांवें म्हाजे हे आपले 6 म्हयने हांवें म्हाजे पर्सनल ऑब्जर्व केलें, म्हाका कळ्ळें ते बरेच ग्रासरूट लेवलार काम करता. सो हांव म्हाज्या काळजांतल्यान हांव सार मचिंद शिरोडकरा ह्या चडांत चड हांव ताका एक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेणी ह्या वेलफेअर प्रोग्रामा खातीर म्हाका एक स्पेशल खास एक आमंत्रण केलें, विजय तूं ह्या प्रोग्रामाक यो आनी तुजी एक सविस्तर कितें आसा ती
म्हायती सांग. तशेंच आज तुम्ही पळयता आसतले जे हट्टेकेली अवॉर्ड पळय दिला स्टेट किंवा कोण सोशल वर्कर पळय आसा तेणे खरेंच सोशल समाजान आपले कॉन्ट्रिब्युशन दिल्ले आसता जे सामाजीक राखीव म्हणजे जाता की अवॉर्ड बी दिता आसतले. पण भौतिक गोष्ट आमी जे आमी अशें सरकाराचे नदरेन हाडपाक जाय जशें आमचे मंगेश कवलेकर. हांव जस्ट जेन्ना हांव 98 जेन्ना हांव 12th स्टँडर्ड आशिल्लो हांव तेन्ना फ्रांसीस सिल्वेरा जेन्ना हांव वयता तेन्ना तेजें नांव आयकतालो. तो गांवांनी लोकांची सर्टिफिकेट एसटी सर्टिफिकेट जावं कितें प्रॉब्लेम जाय कितें आसता पर्सनली विजीट करून अशें म्हाका दिसता ह्या दिवाळेक जावं हे मतदारसंघ कुमारगांव दिवाळे जावं खोर्ली जावं हे करमळे जावं खंय त्याचे सगळे ओळखीचे आनी प्रत्येक खंयच्या समाजात सगळे समाजात प्रत्येक पर्सनली वचून काम केल्लें आसा ते आनी असले मनशाक आमी घेवन आमदार रिक्वेस्ट करता असले मनशांचे विचार करपाक जाय की जे कॉन्ट्रिब्युशन समाजाक दिलें तितून न्हय परत एक तिचे म्हणजे एक डिटेल एक खंयचे खंय तर तिचे एक फॅसिलिटेशन जावपाक जाय. तशेंच हांव सेवा तर्फे हांव मशीन शिरोडकरा एक म्हाजी रिक्वेस्ट आसा. आयज आमचे हो मंगेश कवलेकर आमचे मदीं आसा सेवा तर्फे तेजे भोवमानी जावपाक जाय मनांतल्यान एक विनंती आसा. आनी अशेंच हांव सगळे जे यंग वय आसा भुरगे तेणे आपले प्रत्येक गांवांनी वचून आपलो एक ग्रूप तयार करून आपले अवेरनेस करून ह्या व्हडले विलास आमच्या राजेश फाटल्यान उबी रावन दुसरे सेकंड टाइम चान्स दिवपाक जावो अशें हांव सगळ्यांक जे करमळे ग्रामस्थ लोकांक हांव विनंती करता. आनी असोच म्हाका दिसता राजेश फळदेसाय तेजे जेन्ना हांव तेजे ऑफिसान वयता अशी लोकांची गर्दी आसता आनी तो सगळी अशी कामां आसा ती आपली फोनार काम करता. तेजे कडेन डिस्कस केल्लें आसा ह्या कुमारगांव मतदारसंघाचे पळय आसा लोकांचो प्रॉब्लेम पळय आसा ते शेत पळय आसा ताजो लँड कशी नांवां हाडपाची. भौतीक जे शेतकार पळय आसा ते टॅनंट ना गव्हर्मेंटाक कितें बेनिफीट मेळटा एग्रीकल्चराक जावं तिका तिचे क्लियर टायटल ना. सो हांव अशें आमदाराक रिक्वेस्ट करता की ह्या मतदारसंघ जे कोण शेतकार येता तिका तुवें तुजे तर्फे मोटिवेट करपाक जाय आनी ती शेताक कशी नांवां हाडपाची तुजे सविस्तर ती मदत दिवपाक जाय. आनी ही हांव चड टायम घेना हे तुमी म्हाका एक थंड विचार शांत रावन तुमकां आयकली म्हणून हांव तुमकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच हांव सेवाची म्हाका एक आयज संदी दिली म्हणून चडांत चड हांव मशीन शिरोडकराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. आता आमकां कळ्ळें की आमच्या मदीं अशें एक भोव व्यक्तिमत्व आसा श्री मंगेश कवळेकर जे सोशल वर्कर जावन आसा. तांणी खूब काम केलां आमच्या गांवच्या वाठारांतल्या लोकां खातीर. देखून सेवा आसलेल्या लोकांचे सदांच आदर करता तशी तोखणाय करता आनी तांकां मान दिवपा खातीर हांव तांकां माचयेर आपयता आनी आमच्या सेवा संस्थे तर्फे तांकां एक टोकन ऑफ लव तशेंच झाडांचे रोपटे भेट दिवचें अशें हांव श्री मंगेश कवळेकर आनी ताका मागता की तांणी माचयेर येवचें.
झाडाचे रोपटे वाटप करतले आमच्याकडे हांगा खुबशीं झाडां हाडिल्लीं आसा जे आमी उपस्थित आसात आमच्या खातीर मागणी आसा की दातेरी वतले की रोपटे वतले सगळ्यांना आमी झाडाचे रोपटे वाटप करतले करतले देव बरें करूं. मुखार कुमारगांव मतदारसंघाचे धडाडीचे आमदार हे बरे वक्ते